सुसेगाद दनपार पळोवणाऱ्यांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार. हांव फ्रँकी फर्नांडीस, मेलबर्न, ऑस्ट्रेलियाचो तुका ह्यो गोंयच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयतां. आज जुनाची 29 तारीख. सुरवातेक गोंयकारांक एक मोठो धक्को बसपा सारकी खबर. गेल्ल्या सुमारांत बायरू आल्टो आसगांव हांगा एक गोंयचो कुटुंब हाचेर अटक जालो. दोग जाणां किडनॅप केले आनी ताच्या उपरांत तांचें 2 माळेचें घर JCB लावन कोण गोंयचे भायले हाणें हें घर मोडलें. हाच्या उपरांत सबंद गोंयांत लोकांचो बोवाप जालो. मुखेलमंत्री, गांवचो आमदार तशेंच विरोधी पक्षाचे आमदार, सोशल एक्टिविस्ट तशेंच सामान्य गोंयकार हांणी डिमांड केलो की गुन्यांवकारी हांचेर ताबडतोब एक्शन घेवचें म्हूण. मुखेलमंत्री हांणी आश्वासन दिलें की मोडलेलें घर PWD परत बांदतले म्हूण. पूण अकस्मात त्रासान सांपडलेलें मोडलेलें घर हाचो धोनी हाणें जाहीर केलें की गुन्यांवकारी हाणें घर आसा तशें परत बांदून दिता म्हूण तांकां आश्वासन दिलां म्हूण. तिका फक्त नावार करून दिता म्हणून सांगलेले. तिका इन्फॉर्मेशन काय नासली का आम्ही हांगा रावता पासून म्हणून किडनॅपिंगाचे ते काय करून आणि फक्त म्हणजे घर बांधून दिता म्हटलं तेका थंय म्हटलं. ते रिपोर्टरांनी घातल्या तिचेर हेल्प नाका म्हटलं म्हणून हांवें कांयच म्हणूंक ना. रिपोर्टरांक कोणी केन्ना कितें सांगले म्हाका काय खबर ना. रिपोर्टरांनी फेक न्यूज घातल्या, रातीच घातल्या. आनी तुमच्या फुड्यान अशें म्हटलां म्हाका CMची आनी याची MLAची हेल्प नाका म्हणून अशें म्हटलां. तुम्ही येवच्या आधी तुम्ही न्यूज घातल्या. इतलो व्हडलो विशय. बायले गोंयांत येतात, किडनॅप करतात आनी गोंयकारांचें घर मोडटात आनी ताच्या उपरांत गुन्यांवकारी हांचे लागीं कॉम्प्रोमायज करता जाल्यार गांवचो आमदार डिलायला लोबो सांगता ही एक अजापाची गोश्ट. गोवन सगळे इमोशनली इन्वॉल्ड आसले. आख्ख्या गोंयकारांक सगळे दुखी जाल्ले. हें आनी कितें चल्लां बाबा. कोण तरी बिल्डर येता, लोकांचे घर मोडटा, किडनॅप करता आनी आतां हीच कॉम्प्रोमायज जातात. आनी एवरीबडी इज अपसेट. द होल ऑफ गोवा इज अपसेट विथ दीस इन्सिडंट. was upset, showed their solidarity with the family, and now upset that things are getting, has taken some other angle, some other turn. She has taken all of us for granted, I feel, from this. हे पुराय घटनेन काँग्रेस पक्षान आरोप केला की गोंयच्या पुलीस डिपार्टमेंट हातूंतलो एकलो जस्ट इंडियन पुलीस सर्वीस हाचो अधिकारी हाचो हात आसा म्हण. हांवें एक आरोप केल्ले की एक हाय लेवल IPS ऑफिसर आसा म्हणून. मैंने उसको बोला कि आरोप ये लाना पूरे ऑफिस. आनी म्हाका एक दुबाव आसा की हे लोकांनी प्रेशर घायला आसतलो एको सेटलमेंट करपाक, कित्याक तें नांव भायर सरपाक न्ही म्हणून. ते हाय ऑफिसर हांव जाणा लोकां फोन मारतलो. मुगे फ्रेंडान म्हाका सांगला हांवें नांव काडना पूण ऑफिसर लोकांक फोन मारतलो. हें काडूंक जाय नांव तेजें आनी इन्क्वायरींक तें येवपाकूच जाय. इट इज नॉट अ मॅटर ऑफ दीस केस. दीस इज अ मॅटर ऑफ अ सिस्टमॅटीक placement of officers here who are acting as brokers to sell our properties from Goa to their friends, or they want to make commission, or they want to make money out of this whole thing. हे लोकांक जाग्यार घालूंक जाय. आनी असले लोक येतात जाल्यार ती गोंयचे पासत सर्वीस करूंक येयनात. ते आपल्या फायद्याक येतात. देखून ही केस हांव CMाक मागता ती बंद करूंक जायना म्हूण, आनी बंद करपाची न्ही म्हूण. आनी आज ती बायल म्हणटा ती पुजा शर्मा तेंगे फॅमिली आहा आनी ती तीक दुखोवपा सोदना, ती तिचे भाशेन तिको फॅमिली आहा म्हूण. तूं पयलीं चिंतलो ना केस घालता तेन्ना तुका रस्त्यार घालूंक गेले तेन्ना आमी काडले थिंगा ड्रामा करपाक, तुगे प्रायस चडोवपाक आमकां हाडला थिंगा. हांव कित्याक म्हणटा दुसरे पार्टी आनी दुसरे गोंयकारां एसले जाले जाल्यार आनी 2-3 पार्टी चिंतू पडटले. वचपा न्ही जाल्यार सगळ्यांक चिंतू पडटले. हेसले नाटक केले आनी लोकां फोंडाक आयले. लास्ट तुवें फायदो घेयलो आनी तूं नाच जाला. सो दीस इज वॉट आय वॉन्ट टू से. डोंट टेक अस फॉर ग्रांटेड. नाव वी विल बी आफ्टर यू टू फाइंड आउट हाउ यू हॅव डन दिस कॉम्प्रोमाइज, what kind of a settlement you have arrived at, and how you are trying to forgive the crime which has been committed against you,
a crime against society, a crime against Goans. आनीक म्हत्वाचो विशय म्हणल्यार आमचे दाबोलीम अंतराक्षीक विमानतळ तशेंच मोपा अंतराक्षीक विमानतळ हांगा कस्टम अधिकारी भायल्या देशांतल्यान येवपी पॅसेंजरांका भरपूर त्रास करता असो आरोप केल्लो आसा. आमचे गोंयकार भाव भयण्यो परदेशांत काम करून व भायल्या देशांत रावन आपल्या गोंयांत परत येतात तेन्ना तांकां गोंयच्या एअरपोर्टाचेर कस्टम अधिकारी भरपूर त्रास करता, अदीक करून आपल्या खुद आंगा वयल्या भांगराक लागून. हालींच आमचो तियात्रीस्ट भाव फ्रांसीस दे तुवें भायल्या देशांत आपलो तियात्र दाखोवन गोंयांत पावलो आनी तांचे लागीं ही घटना घडली. आमी बारीन गेल्या वर्सा तियात्राक गेल्ले. हांव कॉमेडियन बेन एव्हँजलिस्ट, कॉमेडियन आंबे, कॉमेडियन रिस्टन. आनी हांव वयता आसतना म्हाजे कडेन भांगर आहा तें घालून गेल्लो आंगार. एक सरपडी, ताका एक क्रावन आहा आनी 2 मुदी आसल्यो. सो येता आसतना म्हाका ते एअरपोर्टार तेंच्यांनी आडायले, कस्टम्सान आडायले आनी म्हाजे कडेन 1,85,000 मागोंक लागले कस्टम्स फीज म्हणून. जायते तांकां सजमावपाची तजवीज केली हांवें की बाबा हें भांगर हांव वयता आसतना घालून गेल्लो. पूण लक्कीली ते कशेंच आयकना. लक्कीली म्हाजे कडेन वयता आसतना आमी एक प्रोमो व्हिडियो केल्लो एअरपोर्टाचेरूच की आमी बारींच्या शहरान वयता आनी आमचो म्युजिकल शो आहा म्हणून. सो तो म्हाजो व्हिडियो हांवें तांकां दाखयलो. तो दाखयल्या पासून ते कशेंच आयकना जाले. मागीर एक म्हाका गोंयकार एक कस्टम्स ऑफिसर थिंगा आली. तिका एक्सप्लेन जायते वक्तान एक्सप्लेन करतकूच म्हाका सोडलें. पूण हांव कितें म्हणटा, आमी भायर वयता, आमकां जायते फावटी कोणी एक गिफ्ट दिता, कोणी सोऱ्याची बॉटल दिता, कोणी आनी कितें दिता. आमचे कडेन जायते वस्ती आसता, आमी घेवंक पावना कित्याक आमकां इतली ताकद आसना घेवपाक थंयसर. आमकां जायते जाण बरे देखणार आमचे फॅन्स आहा ते कितें कितें गिफ्ट दिता. ते प्लीज आमकां ते बाटल्यांक लागून आडायता. कोण भांगर आतां आमी स्टेजीर नासता म्हणून आमकां भांगर घालचेंच पडटा. आनी म्हणजे कंपल्सरी न्हू तें, बट एक प्रेजेंटेबल दिसा आमी घालता. सो ते पासून आमकां ते जायते त्रास करता. गोवा फॉर्वर्ड हाचो मुखेली आनी फातोड्डाचो आमदार विजय सरदेसाय हाणें आश्वासन दिलो की हो विशय येता त्या गोंयच्या विधानसभेचे बसणिकेन काडटलो म्हणून. गोंयचे डायस्पोराक जेन्ना हांव मेळ्ळो, ते लंडन म्हण धर नाजाल्यार गल्फान धर, हे सगळे डायस्पोराचो एक कंप्लेंट आहा की जेन्ना ते परते गोंया येतात तेन्ना कस्टम ऑफिसर तांकां हॅरेस करतात कित्या वयल्यान की तुमी जें भांगर घाला त्या भांगराचें बील दाखय. खुबदां अशें जाता की भांगर तुवें घाल्लें आसता लग्नाच्या टायमार, वो तुका कोणें तें प्रेजेंट केल्लें आसता, ताजी सगळीं बिलां मेळूंक शकना. सो ह्यो टॅक्निकॅलिटीज सांगून गोंयकारांक हॅरेसमेंट जाता जेन्ना गोंयांत ते परते येता तेन्ना. हें आयकून खूब वायट दिसता कित्याक गोंयकार जेन्ना परतो येता तेन्ना तो ताजे गोंयांत परतो येता. ही रिटर्न्स टू हीज गोवा and he returns and the first step that he gets is not a welcome but harassment from authorities which are beyond the control of the Goa government. Pudun as a opposition legislator हांव हो इशू असेंब्लीन रेज करपाचो आहा आनी NRI कमिशन म्हणून जे आमचे आहा तांचे कडेन रेज करपाचो आहा. ते जाता तितले गोंयचे डायस्पोराक आदार करप, तांकां सवलत बरे भशेन दिवप, म्हळ्यार फॅसिलिटीज बरे भशेन दिवप आनी तांकां एक वेलकम फिलींग जावपाक जाय. हें जें जायना हे सरकाराचे दोळे उगडे करप हें म्हजें कर्तव्य जाता आनी येता ते असेंब्लीन हांव हो इशू रेज करतलो. आमचो तियात्रीस्ट भाव फ्रांसीस दे तुवें सगळ्या गोंयकारांक उदीक करून जे परत गोंया येता तांकां ही शिटकावणी दिता. जे हांव म्हणटलो आसलो की तें एक्चुली आतां हांवें अवॉयड करतलो जाल्यार आमी वयता आसतना ते भांगर डिक्लेअर करूंक जाय. एक कालांगूट एक तेंच्यांनी अपॉयंट केला, गव्हर्मेंटान अपॉयंट केला एकलो ज्वेलर. तो तुका सर्टिफाय करता तुजें भांगर तें कितल्या व्हॅल्यूवाचें आनी खंय घेतलां कितें घेतलां तें तेजे कडेन सर्टिफिकेट घेतल्या उपरांत आमी वयता आसतना तें डिक्लेअर करचें पडटा एअरपोर्टार. सो हांव उपकार मागतलो आसलो हे असले हॅसल हो असलो त्रास जायना जावच्याक. आमी वयता आसतना जावं आर्टिस्ट हो आनी कोण टुराक वयता आनी कितें वयता जाल्यार आपलें भांगर घालता जाल्यार तेंच्यांनी तें सर्टिफाय करपाचें. कालांगूट तो कोण तेंचो गव्हर्मेंट अप्रूव्ड एकलो कोण ज्वेलर आहा तेजे कडेन सर्टिफिकेट घेवपाची आनी डिक्लेअर करची आनी हॅसल फ्री येता आसतना जावं वयता आसतना आमकां एअरपोर्टार कसले त्रास जावचे ना मागीर. नाजाल्यार गव्हर्मेंटान एक हें करूंक जाय आमकां एटलिस्ट आर्टिस्टांक तरी आमकां कितें कोणी केन्ना गिफ्ट दिता जावं बाटल्यो दिता एटलिस्ट त्यो 2 बाटल्यो 4 बाटल्यो आमचे कडेन केन्नाय आसता त्यो तरी सोडपाक लागून. कित्याक जशें क्रिकेटरांक टॅक्स ना तशें आमकां कितें तरी वे ऑफ करपाक कितें तरी हें करचें. देव बरें करूं बाब फ्रांसीस दे तुवें आमकां तुजो मोलादीक वेळ दिलो म्हूण. आनी खबर ग्लोबल कोंकणी फोरम हाणें ग्रोमी लिपी हाका फावो तो मान दिवचो आनी ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट
हातून फावो तो मान दिवचो म्हूण डिमांड केला. नवोच घडलोलो ग्लोबल कोंकणी फोरम हाचो गेल्ल्या सुमारांत एक जमात जाली आनी तियात्रिस्ट आनी बरोयणार बाब डॉमिनिक फर्नांडीस हें सांगता. आमचे भाशेक कोंकणी भाशेक मान्यताय मेळ्ळ्या नागरींतल्यान 1987 वर्सा पूण तातूंत रोमी लिपयेक मार्चे पासून कसलेंच स्थान दिवंक ना वो तांकां कसलोच हक्कूय ना. सुरवातेक म्हज्या भुरगेपणार रोमी गव्हर्मेंट ऑफिसांनी लायक पुलीस स्टेशन पंचायतीन आनी कसल्याय गरजेच्या कामाक बरोय म्हणटाले रोमी जाल्यार रोमी बरोय. पूण आतां ना जाली सुमार 7-8 वर्सां 10 वर्सां जालीं. कसलोय रिपोर्ट बरयता कितें बरयता तूं इंग्लिशींतल्यान बरोय वो देवनागरींतल्यान बरोय वो मराठीन बरोय. रोमी कांयच ना. म्हाका दिसता हांव भुरगो आसतना सदांच चिंत्तालो एज्युकेशन जातालें तेन्ना 86-87 हांव 15-16 वर्सांचो आसलो तेन्ना हांवें चिंतलें आमच्या फुडाराक ही कोंकणी भाशे पासत आमी आंदोलन करतात ते आमकां केन्नाय तरी एक कडेन स्थान मेळटलें रोमीवाल्यांक आनी आमकां फावो तो जागो स्थान मेळटलें म्हूण. पूण ना आमी फसवले उपरांत जायती तजवीज केली रोमी लिपयेक स्थान मेळचे पासत आनी आमी आशोनूय रावले. पूण आशोन रावन कांय ना सगळें उमत्या कळशार उदक आनी आयज ताचो फोड चूड पळयटा. रोमी लिपयेक कांय ना. पूण रोमी लिपयेक जे साहित्य वो जावं बरोवप वो पेपरार कितें चलता बुक्स कितें चलता ती जायतीं वाचपूय आजून जायतीं आसा. पूण कोणाचो सरकाराचो तितून हें कांयच ना आधार. आमी आमचे व्हड जबाबदारेन आमी आमची रोमी लिपी सांबाळटा. तर ह्यो जावन आसल्यो आमच्यो गोंयच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासान. मेळुया दुसऱ्या सुमारांत ते मेरेन मोगा सुंदी.